हेलो केतोर ए केतोर केतोर कोई केतोर ऐको येना का तुका फोनारू आगो केतोर क्या तू आगो तुगे मिस कॉल पडिल्ले मगे मोबायलाचेर केशें आसा तूं बरें आसा तूं कितें म्हणटाय दिवसू घातलो तुगेल गोवान तुका कित्याक गो सायबा आगे म्हजे बाय इतल्या तुगेल बऱ्या भुरग्याचेर आनी गोवान एलिगेशन घातलें कोणा कडेन नासता म्हणून कोण हाडून पावयता म्हणून कोण गो सायबा आशिल्लो गो तुगेल बॉयफ्रेंड हांवें काय केन्ना पळोवंक ना मुगो बेटे घातलो आगे म्हजे बाय वय तुगेल गो काय बरो मुगो भांगराचो कुडको भयणा आयकोन घातली तुजी भयणा आयकोन घातली काजार जाल्ले भयणाचे वय आगे म्हजे बाय कसली धोयली रे गो त्यो भयणी आतां घोव सोडटा तुका वय घोव सोडटा आनी आतां गो तुगेल गो हे कितको तूं आतां कितें घालपा एपिलो वय घोवाक सांगचें पडटलें तुवें कोण न्हवरो तो दाखय म्हणून कित्याक तुका तेगेल त्या भुरग्या कडेन लोकूंक काजार जावं नाका वय तशें म्हणटा तूं कितें करपाचें आगो सायबा म्हाज्या आरे बाबा आतां केंसतां बरें व्हडलें जावपाचें आहा तर तूं कितें एपील कोत्ताय कितें म्हणून गो सायबा कितें म्हणून कोत्ताय गो आगे म्हजे बाय म्हाका कडकडो येता गो बाय कितें कोत्ताय तूं एपील आतां तेंच्या भयणाचो गो तुका जाय म्हणून वय कोच्चें पडलें ना तुगेलें एलिगेशन घातलें म्हणजे तुका कांय वॅल्यू ना जालो मगो कांय वॅल्यू ना जालो म्हणजे तुका अशें आवय बापायन सोडलां कशें जालें हय गो सायबा हांव कांय म्हणिना तुका जाय तें कर पूण तूं कितें कोत्ता ती एक वेळ कायद्यान कोत्ता वय आतां तुगेलो न्हवरो आसा म्हणून सांगला मगो आतां तेच्या भयणांनी दाखोवचो पडलो तुजो न्हवरो कोण तो ना जाल्यार तेंच्या तूं म्हणटाय तो हे तेंच्या घोवा कडेन तुका काजार जावचें पडलें वय आनी कितें कोत्तलें तर तूं एलिगेशन घालून आतां तुका कितें क्लीन चीट मेळनाका तुजो कोण ना म्हणून वय तर हय पळय गो सायबा हांव आनी हेचेर कांय उलयना तुका जाय तें कर तूं म्हाका कांय सांगपाक गरज ना बरें तर हांव फोन दवरतां आतां बरें व्हडलें केंसांव जावपाचें आहा तें वय आनी तसल्यांक मगो तूं रीत शिकयता मगो तें एक टायम बरें वय बरें बरें